भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रियामित तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रियामित तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मध्ये जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगात हा स्त्रियामित तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. या सकाळीच्या वेळा देवाचे उतार आज आमी घेता आसतना देवाचे उतार जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा. मोगाच्यानो जणकली म्हज्या फाटल्यान हे सकाळीच्या वेळा या देवाच्या उतराची उसारणी आमी अशें करया. जरमाया प्रवादी पुस्तकांत 22:15 वळ 20 सगळे म्हज्या फाटल्यान म्हणा या परचे विरुद्ध या परचे विरुद्ध या परचे विरुद्ध या परचे विरुद्ध हांव तुका हांव तुका हांव तुका हांव तुका पितूळची घट वणत करतलो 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 पितूळची घट वणत करतलो. पितूळची घट वणत करतलो. मोगाच्यानो देव तुमकां आशीर्वाद असो बेसो असो कृपेचो दीस आज फाव करूं दी. हो शनिवारचो दीस तुमकां देव राखून उरूं दी सांबाळून उरूं दी. तुम्ही हाता घाल्ल्या सर कामाचेर देवाची आशिर्वादां तुमचे देवन येवं दी. आज तुमकां पितूळ म्हणल्यार कितें म्हण तुमकां कळीत आसा. पळय आज सकाळीच्या वेळा आपुरबायचे उतार म्हणटा गे ह्या परचे विरुद्ध हांव तुका पितूळची घट वणत करतलो. कितें करतलो? पितूळची घट वणत करतलो. परतर म्हणया पितूळची घट वणत करतलो. अनेक पटी म्हणया पितूळची घट वणत करतलो. काळजातून म्हणा पितूळची घट वणत करतलो. अनेक पटी म्हणया आमी पितूळची घट वणत करतलो. पितूळची घट वणत करतलो. पितूळची घट वणत करतलो. परतून म्हणटा की ती तुझे विरुद्ध झुजतीत ती तुझे विरुद्ध झुजतीत ती तुझे विरुद्ध झुजतीत ती तुझे विरुद्ध झुजतीत पण तुझे जैत वरची नात पण तुझे जैत वरची पण तुझे जैत वरची नात पण तुझे जैत वरची पण तुझे जैत वरची नात पण तुझे जैत वरची कित्याक तुका राखोंक कित्याक तुका राखोंक कित्याक तुका राखोंक कित्याक तुका राखोंक हांव तुझे सवे आसा हांव तुझे सवय आसा
आसा कित्याक तुका राखोंक कित्याक तुका राखोंक आनी सोडोंक आनी सोडूंक हांव तुज्या सवे आसा हांव तुजे सवे हांव आसा तुज्या सवे आसा हांव तुजे सवे उलयता आसा तो सर्वेस्पोर उलयता तो उलयता तो सर्वेस्पोर उलयता तो उलयता तो सर्वेस्पोर उलयता तो सर्वेस्पोर एकडे वाच्या म्हज्या मगचनो चरमाय चॅप्टर 15 वर्स 20 एकडे आमी हे उतार वाचून आयकूया कित्याक म्हळ्यार भोव आपुर्बाचे अर्थावरची उतार जावं आसा देवाची भासोवणी ह्या शनिवारच्या सकाळी आमकां जाण एकला फावो जावन आसा उचार एकडे हे परचे विरोध ह्या परचे विरुद्ध हांव तुका पितूळची घट हांव वणत तुका करतलो. पितूळची घट्ट वणत करतलो घट्ट वणत करतलो घट्ट वणत म्हाका एक उडा आसा टेस्टिमनी सांगले प्रत्येक तरेक फॅमिलीन म्हज्या मगचनो हे गोवयल्यान ब्रदर आमकां भुरग्यांचे देणे नातले 40 वर्सां आमकां भुरग्यांचे देणे ना आमकां जायते कश्ट पडले म्हजी प्राय आतां भुरगे जाताना 42 म्हज्या बायलेक 40 प्रत्येक तरा काजा जावन ती वर्सां जाली आमकां भुरगीचे देणे ना आमची प्राय उतारते आयली म्हाका 42 म्हज्या बायलेक 40 आनी आमी पारगांवांत आसली आमी गांवांत येवंक भियातली कित्याक म्हळ्यार सगळ्याच्या क्वेश्चनाक कशें आन्सर करचे सगळ्याच्या क्वेश्चनाक कशें जवाब दिवचे लोकांनी भुरगीं जावनात गी कितें लेट केला गे तुमकां भुरगीं नाकास गी ती उतरां आमच्या काळजा भितर रिगताली पळय म्हज्या मगचनो जायते फुडें आमकां कळीत आसा जावं फुडें कितेंय जालां तें जिविता भुरगें ना जावना आमकां कळीत जाल्यार तोपची उतरां काळीज पावसाची उतरां जायते फुटी आमच्या जिबेंतल्यान भायर येता म्हळ्यार आमकां जाणा जावनी जाय म्हणून परतून तोपची थोडी आमची भितरली संवय आसा म्हज्या मगचनो ह्या भावान म्हाका सांगले टेस्टिमनी एक दीस म्हज्या बायल सुसायड करून गेले ब्रदर कित्याक म्हणल्यार आमच्या सैऱ्या थोडे जाण विचारले की तुज्या बायले भुरगीं नाका गी म्हज्या मगचनो तांणी कितले डॉक्टरांनी ट्राय केला कितली आंगवण्या गेला कितले मागणे केला कितले उपास केला ते तांकां मात्र कळीत आसा जायते फुडें म्हज्या मगचनो आमकां इतले कळीत तोपोवंक मात्र कळीत आसा जावं फ्रो आज ते तोपली उतर कशें काळजा भितर रिगता म्हणले ते आमकां कळीत ना म्हज्या मगचनो ह्या भावान तळ्यान ते दुका गळोन म्हणलें की ब्रदर म्हज्या बायलें फुडें सुसायड करून गेले त्या दीस म्हणलें की हांवें कशेंय देवान म्हाका जागोवन दिली हांवें वास येयलें त्या दीस म्हणलें की हांवें आनी जीव काण गेले हांवें तुवें सांगाता काणूंक जाय तुवें एकला न्ही कित्याक म्हणल्यार कित्याक हांव तुजो मोग करता हांवें तुजो मोग केला हांव तुजे काजार जाला संवसार न्ही आज संवसाराची उताय करचें बंद करचें तुवें ताचे मदीं तुज्या मागण्याचें लिंक आमकां मेळ्ळें बाबडतान मागोवंक सुरू केलें आमी धैर्यादीक जाली एक दीस अशीच टेस्टिमनी दिलें ब्रदर आनी हेच उतार आयज रमाय चॅप्टर 15 वर्स 20 हेच उतार तुवें आपुरबायन म्हणलें त्या दिसा आमी घट जाल्या आमी कितल्या वर्सां गांवांत वचूंक ना आमी टिकेट काडून गांवांत गेला हे कोणाचे आमच्या सैऱ्याचे फंक्शन असले जाय म्हण त्या फंक्शनाक गेल्या आमी कित्याक आमी दोगी जाण घट जाल्या कित्याक आमचो देव आमच्या मदें आसलो आनी सगळ्यांनी विचारले तुमकां भुरगीं जावनात गी आमी हांसता तोंडान कोण संतोशान म्हणलें की ते आमचे मॅटर आमचे आनी देवाचे ते आमी आनी देव पळोवन घेता म्हज्या मगचनो त्या दीस तांची तोंडां एकदम परसळटली सगळ्यांक टेन्शन हांकां टेन्शन ना ही संतोशान आसते बिंदास म्हणल्यार बरी लोक म्हणटालो एक पुटे आंगार काय पडनातल्यार फापटिताले ते कांयच कळीत नातल्या बरी ती संतोशान बरो एन्जॉय करून काजार जाले थोड्या सुवातेर भोंवलीत ती आनी हर एका दिसा तांच्या जिवितांत देवाचे उतार आसले त्या खातीर कोणें कितें सांगल्यार तांकां कांयच भोगूं नासलें म्हज्या मगचनो ताच्या मागीर मणिपाल एका डॉक्टराक ती मेळ्ळी ल्हानशी ट्रिटमेंट त्या डॉक्टरान दिलें आनी कंटिन्यू तुमी भायल्या गांवांत तें करा म्हणलें म्हज्या मगचनो 6 म्हयन्यांनी ही भयण गुरवार जाली म्हज्या मगचनो घोवाक 42 वर्सां आनी बायलेक 40 वर्सां प्राय त्या टायमार गुरवार रावलो आपुरबायन देवान भुरग्याचे देणे दिले आज म्हज्या मगचनो आमच्या जिवितांत केणटाली सगळे घालताली जायती आसा देव तुज्या भितर आसा त्या खातीर सगळें फापडून सोड आनी मुखार चलते राव कांयच भोगचें ना तुका कित्याक तुज्या देवाक कळीत आसा त्या दाळा तुका भुरगे दिवचे तुज्या देवाक कळीत आसा त्या दाळा तुज्या पुता बाय तडीचे
तुझ्या देवा कळीत असा केदार तुझ्या समस्ये परिहार करशे. तुझ्या देवा कळीत असा केदार तुझे कष्ट पयस करशे. कोणी ग्रेस्त जाल्यार आमी उसांबळ जावचे नाका. कोणी आज खंय पावलो म्हण आमी टेन्शन घेवन बसचे नाका. कित्याक आज असल्यान संतोष पावा, असल्यान धादुशी जाया. तुझ्या ओन टायमार देव तुका रेस्ट करतलो. तुझ्या ओन टायमार देव तुका त्या स्वातर पावयतलो. एक्झाम्पल जुजेची जिवीत घेया आमी. जुजेची जिवीत हर एक दिसा आमच्या दोळ्या मुखार हाडया. श्रद्धक मेश अभेदन जिवीत आमच्या दोळ्या मुखार हाडया. म्हज्या मोगाचें उजान घाल्यारी देव श्रद्धक मेशक अभेदन सांगत असतो. परतून ह्या सकाळच्या वेळा हे उतार घेवया. जर्माय चॅप्टर 15 वर्स 20. सगळी म्हज्या फाटल्यान काळजातान उसारा आनी घट रावा आनी थीर रावा. प्रत्येक तरां जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 5 उतार अशें म्हणटा की जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 5 या सनवारच्या दिसा हे उतार आमी आयकुया. तू जिवंत आसा सर. तू या संवसारात जिवंत आसा सर. कोणूच तुझे विरोध राव या संवसारात तू जिवंत आसा सर. तुझ्या विरुद्ध खंयची ना खंयची सकत रावतास. खंयची ना खंयची सकत रावता. हांगा उतार अशें म्हणटा. परतून वाचया. तू जिवंत आसा सर. तू जिवंत आसा सर. कोणूच तुझे विरोध कोणच तुझ्या विरुद्ध रावूंक सोगसो ना. रावोंक सोगसो ना. मुखार. जशे हांव मोयचे सवय जसे हांव मोयचे सवे आसलो तशे हांव तुझेय तशें हांव तुझ्या सवे आसतलो. मुखार. हांव तुका सोडून घालचो हांव तुका ना. सोडून घालचो ना. ना हांव तुका सांडचो ना हांव तुका सांडचो ना. मुखार. दृढ आनी थीर दृढ राव. आनी थीर रावोंक जाय तुवें. हांव तुजो देव तुका सोडून घालचो ना. तुका सांडचो ना. तुवें दृढ आनी थीर रावपाचें. लोकांची उतरां तुज्या काना पडला ती काळजा भितर रिगतात. तुजें काळीज फापसता. तुजें काळीज भिजता. त्या खातीर उतार अपुर्बायेचे उतार म्हणटा की त्या खातीर हांव तुका पितूळची घटवणोत करता. पितूळची घटवणोत. म्हज्या मोगाचें न्हू ही कुटाम गो बायलां देवाची उसारली उसारली उसारली. देवान तांकां पितूळची घटवणोत केली. घटवणोत केली. गांवांत आयली. सैरेच्या काजरां सगळ्या मुखार बिंदास बरें नाचलीत खेळलीत बरें संतोष रावली. कित्याक देव तांच्या भितर आसलो. देवान तांकां पितूळची घट्ट वणोत केली. त्या खातीर कोणी हसली जावं फुरो, कोणे निंदा केली जावं फुरो, कोणे म्हणलें भुरगीं नात म्हणलें जावं फुरो, भुरगीं नाका म्हणली जावं फुरो, कितेंय म्हणल्यार ताच्या कानात रिगोवंक ना. ती बिंदास संतोशान आसली. हो संतोष पळोवन येदो कोणे केंडला तांकां सगळ्यांक टेन्शन जावंक सुरू जालें. ती टेन्शनान पडली. हांकां कितें काय गन बिंदास आसात. कितें सांगल्यार तेच्या कानार घेतच ना. म्हज्या मोगाचें न्हू देवान तांकां घट केलें. देवान तांकां घट केलें. देवान तांकां घट केलें. आज तसो देव तुमच्या भितर आसा. तुमच्या सांगात आसा. तुमच्या लागीं आसा. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू कितें आमचेर आयलां सगळें फापडया. कित्याक आमच्या भितर बळवंत देव आसा. एक घडी आमचे दोळे आमी धांपया. हात आमचे उक्ते दवरया. सकाळीच्या वेळा त्या सुम्याक सांग्या वेळा मोगाळ जेजू मोगाळ जेजू मोगाचो तूं म्हाका जावन आसाय. जिणयेन म्हज्या सर्वस्तू प्रास मोगाचो तूं म्हाका म्हणून ह्या गायनान भाग घेवन सगळे सांगता म्हणया वेळा. मोगाळ जेजू मोगाळ जेजू मोगाचो तूं म्हाका जिणयेन म्हज्या सर्वस्तू प्रास मोगाचो तूं म्हाका. मोगाळ जेजू म्हणया आमी. मोगाळ जेजू मोगाळ जेजू मोगाळ जेजू मोगाचो तूं म्हाका मोगाचो तूं म्हाका जिणयेन म्हज्या जिणयेन म्हज्या सर्वस्तू प्रास मोगाचो तूं म्हाका. परतून मोगाळ जेजू मोगाळ जेजू सगळ्याच्या वेळार समर्पित जेजू मोगाचो तूं म्हाका जिणयेन म्हज्या जिणयेन म्हज्या सर्वस्तू प्रास सर्वस्तू प्रास मोगाचो तूं म्हाका मोगाचो तूं म्हाका. काळजान म्हज्या पयलो जागो तुका आयच्या दिसा म्हज्या पयलो सदांच दिता तुका. सदांच दिता तुका.
देव तूं म्हजो देव तूं म्हजो राय तूं म्हजो राय तूं म्हजो नमान करता तुका नमन करता तुका काळजांत म्हज्या पयलो जागो काळजांत म्हज्या पयलो जागो सदांच दिता तुका देव तूं म्हजो राय तूं म्हजो नमन करता तुका काळजांत म्हज्या पयलो जागो काळजांत म्हज्या पयलो जागो पयलो जागो सदांच दिता तुका सदांच दिता तुका देव तूं म्हजो देव तूं म्हजो राय तूं म्हजो राय तूं म्हजो नमन करता तुका नमन करता परतून इकडे दोन्ही हात काळजात सांगा वळा काळजान म्हज्या काळजांत म्हज्या पयलो जागो जेजू पयलो जागो दी आयच्या दिसा सदांच दिता तुका देव तूं म्हजो देव तूं म्हजो राय तूं म्हजो तूं म्हजो नमन करता तुका नमन करता तुका बघा बापा या सकाळीच्या वेळ तुका अर्घा दिता बापा तुका वाकडटा बापा तुका दिन वाजता बापा बापा तू विस्वासी आणि दयाळ काकुदा जावन आसाय तो तुझ्या भुरग्यांचो मोग करताय हर एका घडी तुझ्या भुरग्यांक राखताय आणि सांभाळताय जशी तुवें राज दिलाय तसो बरो दीस आज तू आमकां दिवन आसाय बापा त्या खातीर सकाळच्या वेळा तुका आमी अर्घ दिता तुका वाकडटा तुका दिन वाजता तो विश्वासी दयाळ काकुळदार आणि मोगाळ जावन आसाय हर एका दिसा प्रत्येक तरा पितूळची घट वळख म्हाका तू करते आसाय प्रत्येक म्हज्या विरुद्ध झुजतात त्या हर एकला जावन म्हाका सोडयताय राखताय आणि सांभाळताय तुझ्या मोगान तू म्हाका आरोग्य धरताय म्हणून तुका आमी अर्घा दिवन परतून हे पटी सगळे आमी सांगता म्हणया काळजान म्हज्या पयलो जागो सदांच दिता तुका जागो सदांच दिता तुका देव तूं म्हजो देव तूं म्हजो राय तूं म्हजो राय तूं म्हजो नमन करता तुका नमन करता परतून काळजान म्हज्या पयलो जागो काळजान म्हज्या पयलो जागो सदांच दिता तुका देव तूं म्हजो राय तूं म्हजो नमन करता तुका देव तूं म्हजो राय तूं म्हजो देव तूं म्हजो राय तूं म्हजो नमन करता तुका म्हज्या मोगाचेर काळजांत आमच्या पयलो जागो आज आमी जेजूक दिवंक जाय एक ल्हानशी काणी हांव तुमच्या मुखार दवरता प्रत्येक तरान एक व्यक्तीक भोव आपुरबायेचे मोगाचे गाडाव आसले भोव आपुरबायेचे आनी मोगाचे गाडाव हे गाडाव ताका जायते मोगाचे जावन आसले एक दीस एक गाडाव एका खड्ड्यान म्हळ्यार एका बांयत पट्टू बांयत पडले आनी पट्टू बांयत पडला ह्या व्यक्तीन जायते ट्राय केले ते वयर काडूंक कितले ट्राय केला रे ह्या गाडवाक वयर काडूंक जावना कित्याक बायल गुंड आसली म्हज्या मगज न्हू आनी सगळ्या त्या सुवातेर सगळ्या लोकांक ताणें आपयले आनी कशें म्हणी गाडवा वयर काडून ट्राय केले जावना लास्ट चिंतले की आनी कितले आमचे प्रयत्न गाडवा वयर काडूंक जायना आनी कितें करया एकच वाट ह्या गाडवाक सोण सोडया थंयच आनी वयर कितें माती आसा ते सगळे घाल सोडया एटलिस्ट थंयच ही बांय आमी धांपून सोडया आनी चिंतले की गाडवाची आशा सोडली आनी जे कितें माती सगळ्यांक सांगलें तेणें गाडवाक हांगाच आमी मातयेक पावया मातयेक पावोवन सोडया कित्याक आनी ह्या गाडवा वयर काडूंक जायना ताणें तडपावचें नाका एकच पटी आमी मातयेक पावोया म्हज्या मोगाचेर सगळ्या माती त्या गाडवाच्या आंगार घालूंक सुरू केलें सगळ्यांनी खोऱ्या घेतले आनी सगळ्यांनी माती ओडूंक सुरू केली गाडवाक जायती बेजाराय जाली गाडा ओटल्यान बोव मारी लागले म्हळ्यार आतां गाडवाक कळटा गे आपूण मरता म्हणून दुसरी वाटच ना सगळ्यांनी गाडवाचेर माती घालता आसतना गाडवान चिंतलें म्हजे टायम असो दीस मुक्त जालो म्हज्या मोगाचेर लास्ट गाडवान एक चिंतले की कितें तरी कर वयर येयचे कितें तरी प्रयत्न कर वयर येयचे आतां म्हज्या आंगार माती पडटे आसा आनी थोडो वेळ जाला बुडोवन सगळी माती म्हज्या आंगार पडटली हांव मरता हांगा
गाडवान कितें केलें, माती आंगार पडटा आसतना ताणें फापडूंक सुरू केलें. आंगार माती पडटा आसतना फापडूंक सुरू केलें. फापडता आसतना ती माती आंगार पडचे बदली आंगार पडली माती ताच्या पांयाच्या मुळान पडूंक सुरू जाली. म्हज्या मोगाचें न्हू, 2 खोरे माती आंगार पडटा आसतना ते आंग फापडटाले आनी माती पांयाच्या मुळान पडटाली. तशेंच जालें म्हज्या मोगाचें न्हू. त्या बांयत जावन गाडा वयले वयर येवंक सुरू जालें, आनी इल्लें वयर येवंक सुरू जालें. ताचो आवाज रडचो आवाज बंद जालो. ताणें तकल्यान काम करूंक सुरू केलें. जर आनी ही माती म्हज्या आंगार पडत जाल्यार हांव हांगा पूर्ण वेताली. ताणें कितें केलें, ताची कूड सगळी हालयली. प्रत्येक तरा पडची माती आंगा वयली पडली, आंगार पडली माती ते ताच्या पांय तळा पडली, इल्ले वयर येयले गाडव. आनी पांय तळा पडली, इल्ले वयर येयले गाडव. आनी पांय तळा पडली, आनी इल्ले वयर येयले. म्हज्या मोगाचें न्हू, तशेंच करून म्हज्या मोगाचें न्हू गाडव येवन काटा लागीं म्हळ्यार वयर येवन पावोंक लागले. आनी सगळ्यांक सरप्रायज. म्हज्या मोगाचें न्हू गाडव बांयतावन भायर येयले. म्हज्या मोगाचें न्हू हे गाडवाची काणी परतून म्हणटा की गाडवाच्या आंगार माती पडल्या वेळार गाडव पोमरूंक सुरू जालें. कित्याक म्हळ्यार आपूण मरता, म्हाका हांगा पुरतात आनी जालें म्हजो दीस एंड. तकलेन गाडवान काम केलें. कितें, सगळी आंगार माती पडटा आसतना तेजें आंग फापडूंक सुरू केलें. आंगा वयर पडली माती पांयाच्या मुळान पडली. आनी 2 खोरे माती आंगार पडटा आसतना आंग फापडलें आनी 2 खोरे माती आंगार तो पांयाच्या मुळान पडले. तशेंच गाडव वयर येयलें. काणयेन आमकां कितें आमकां शिकोवंक मेळटा. आमच्या जिवितांत दिसान दीस सांफरो कोणी अशें माती उडयता. म्हज्या मोगाचें न्हू हे कुटाम प्रत्येक तरान जोडी पारगांवांत भायर येता आसतना देवाच्या उतरांत ती बळवंत जाली. तांकां कळीत आसलें आतां म्हज्या आंगार माती पडचेर आसा. कित्याक लास्ट टायम आयिल्ल्या वेळार सगळ्यांनी आंगार माती उडयली. आमी देदोस्पोर परतून पारगांवांत गेले. हांव जिवंक जावना, सुसायड करचें म्हूण चिंतलें. तसली कोडू चिंतना आमच्या मोतींत आयली, कोडू उतरां आमच्या काळजांत रिकली. ह्या पोटी प्रत्येक तरा वर्ड ऑफ गॉड म्हणटा जर्माय चॅप्टर 15 वर्स 20 परतून इकडे वाचया आमी. हे परचे विरुद्ध ह्या परचे विरुद्ध हांव तुका ह्या परचे विरुद्ध हांव तुका पितूळची घट वणत करतलो. केदळा परमोन्न देवाच्या साम 91 वर्स 1 and 2 जेन्ना परमोन्न देवाच्या सावळेंत तूं वस्ती करताय, ताच्या आसऱ्यांत तूं रावताय, तो देव तो घट पितूळची वणत करतलो. कोणी मरू दी, तो वाजडी, तो फरक पडचे ना. कोणी मरू तो लुटकारी, तो फरक पडचे ना. तुजो देव तुज्या सांगात आसा. कोणी म्हणटा आनी कितें म्हणटाली, तुज्या कंपनी तूं कामाचें काडूंक जायतो निंदा करतली, तुका सकयल घालतली. तुवें भिवची गरज ना. कित्याक तुज्या पक्षान तुजो देव आसा. तुज्या पक्षान तुजो देव आसा. प्रत्येक त्या गाडवाच्या ल्हानशा काणव्यात बरी आमच्या जिवितांत म्हज्या मोगाचें हर एक दिसा आमकां कितें ना कितें आमच्या आंगार पडते रावता. फापडा आनी मुखार वचा. कित्याक तुमचो देव तुमच्या मदें आसा. जफानिया 3:17 कडेन वाचया आमी. जफानिया प्रवादी पुस्तकांत 23 वर्स 17 वर्ड ऑफ गॉड उतार आमकां अशें म्हणटा की सर्वेस्पर तुजो देव तुजो देव तुजे मोदें आसा. सर्वेस्पर तुजो देव तुज्या मोदें आसा. तुज्या मोदें आसा. जैत दितलो झुजारी तो जावन आसा. तुवें झुजचें नाका. ह्या जोड्यांनी येवन कोण कितें म्हणटा तांच्यानी झुजोनात ती. तांकां कळीत आसलें की आज आमचे भितर समाधान दितलो जेजू आसा. जॉन 14:27 म्हणटा की म्हजें समाधान तुका दिता. भुरगीं ना म्हण करगा नाका, खावचें नाका, तुवें भिवची गरज ना. पळय म्हज्या मोगाचें पिने ना. हान्ना केंडी लागली. हान्नान कितें केलें, सगळें माथार घेवन बसली की ना. तिच्या आंगार कितें पडलां सगळें फापडलें आनी देवाच्या मंदिरांत गेली. देवाक सांगलें पयलो भुरगो म्हाका जाल्ले वयस जाला हांव तुका दिता. आमकां आज कोणूय कितें इल्लें सांगच्या पयलेच आमच्या तकलेर घेवन आसा रडोन आसात, रडटात. ब्लड प्रेशर आयकन येता, शुगर आयकन येता. आज पिड्यान पडटे आसा. आज म्हज्या मोगाचें ह्या संवसारांत सगळीं कितें ना कितें म्हणटे रावतात, कितें ना कितें सांगते रावतात, कोण ना कोण आडपाय दिते रावतात. म्हज्या मोगाचें तुजो देव तुज्या सांगात आसा. तुजो देव तुज्या भितर आसा. तुका ते जेजून ताचें समाधान दिलां. जॉन 14:27 म्हजें समाधान हांवें तुमच्या भितर दवरला. जावं फुरो माय म्हणून दी, सून म्हणून दी, कोण कितें म्हणून दी, शांत रावा, सोणा. म्हज्या मोगाचें हे जोडे म्हणटा की ब्रदर जेन्ना आमी त्या फंक्शन सगळ्यांनी कितें म्हणलें, आमी 2 घंटे शांत रावल्या. आमच्या इतल्या बरें करून रावल्या.
जितल्या सांगली ची सगळी तोंडां बावोंक जाली, आमची तोंडां ह्या पटी बावोंक ना, कित्याक देवाचे उतार आमच्या भितर असले, स्वयं देव आमच्या भितर काम करतलो. ह्या ल्हानशा गाडवाच्या काणयेद्वारे, ह्या टेस्टिमनीद्वारे आमच्या जिवितांत ह्या सनवाराच्या दिसा आमी एक निर्धार करूंक जाय, देवाक पयलो जागो दिवंक जाय. त्या खातीर म्हणया आमी सगळे आमचे दोनी हात काळजार दवरया. काळजार म्हज्या पयलो जागो सदांच दिता तुका. देवा तूं म्हजो राय, तूं म्हजो जावन आसाय, तुका हांव नमान करता म्हणून दोनी हात आमच्या काळजार दवरा, दोळे आमचे धांपया आनी जेजू पयलो जागो दी. कोण कितेंय म्हणून दी, तुका आज लागचें ना, तुज्या मोती भितर रिगचें ना, तुज्या काळजार तपचें ना, कित्याक तुजो देव तुझ्या पक्षान झुजतलो, राखून व्हरतलो, सांबाळ व्हरतलो, तो सुटका लाभयतलो, तो आदार दितलो. तो देव तुझ्या पक्षान सगळे सांगता म्हणया वळा. पयलो जागो सदांच दिता तुका, देव तूं म्हजो, राय तूं म्हजो, नमान करता तुका. काळजान म्हज्या, काळजान म्हज्या पयलो जागो वै सुम्या जेजू, सदांच दिता आज काळजान पयलो जागो आमी तुका दिता. सुम्या रास्कर सुम्या, सलन वर सुम्या, तुझ्या मोगांत आमकां आरय सुम्या, आमच्या काळजांत रास्कर सुम्या जेजू. आयुष्यांत असल्या, व्हेंटिलेटर असल्या, मरणाच्या तोंडार लास्ट स्टेजर असल्या, पिडेन वळवळटल्या हर एकल्या पावण्याची काबूत कर. तुझे दैवी सकत या भुरग्याची जीव होतय सुम्या, तुझ्या स्पिरितान बोल अभिषेक कर, अनॉइंट कर, सगळं वाईट आयचे राखून उर. या सकाळीच्या वेळा तुझी कृपा आमचे होतय म्हणून आम्ही तुझ्याला परत मागता जेजू. तुझ्या स्पिरितान आज आमकां भर जेजू. सदांच दिता तुका, देव तूं म्हजो, राय तूं म्हजो, नमान करता तुका. बघा छनो देवाक आज आम्ही अर्घा दिवया वाकाणया. एक ल्हानशी काणी, एक ल्हानशी टेस्टिमनी, देवाचे उतार आज आमकां मोकार वचूंक आदार दिता, बळ दिता, कृपा दिता. त्या खातीर कुडी जिवितान कितें आयला सगळें आमी फापडया आनी परतून जेजूच्या मेटाकान आमी मुखार या. म्हज्या मगाचनो विशेष कळवणी जावन आसा गेसमनी इंटरसेशन टिमांत अर्दे वराच्या ह्या विनवणेंत पयले कोण जॉयन जावन आसले तुमचो नंबर आतां आमचे लागीं ना. त्या खातीर ह्या परतून ह्या नंबरांत तुमी जस्ट वॉट्सॅपार तुमचे अर्दे वराचो विनवणेचे स्लॉट आनी जस्ट तुमचें नांव एक आमकां घालून दवरा. परतून आमी ह्या वॉट्सॅप ग्रुपान तुमकां आमी जॉयन करता. 8369856924 आनी युरोप टुराक कोणाक येवंक मन आसा जाल्यार 9082662636. म्हज्या मगाचनो विशेष ते फाल्यां दनपरां आद्वेंताचे 2 दिसांचे कन्वेन्शन नोव्हेंबर 30 तारीख आनी डिसेंबरचे 1 तारीख. आद्वेंताची तयारी जावन 2 दिसाचे रितीर जावन आसा. प्रत्येक तरान सेंट अँटोनी चर्च मलाड मालवणी नोव्हेंबरचे 30 तारीख म्हळ्यार फाल्यां 4:45 तावन 9:30 पर्यंत. परवाच्या दिसा 1 तारखेर 7:30 वरां सांजेर तावन 9:30 वरां पर्यंत सांगा एकामेकांक ह्या व्हडा संख्यान सोमेची दैवी अनुभव करा. पिडेस्तां खातीर विशेष आराधन प्रशस्त हर एक गरजेवंता खातीर विशेष मागतल्या. तशेंच सेंट विन्सेंट फेरार चर्च वलेन्सिया परतून म्हणटा सेंट विन्सेंट फेरार चर्च वलेन्सिया डिसेंबरचे 2 तारखेर डिसेंबरचे 3 तारखेर सांजे 4:30 तावन 8:30 वरां पर्यंत ह्या व्हडा संख्यान दैवी सकत आमी अनुभव करया. एका दिसाची रितीर 4 तारखेर ॲडव्हेंटाची रितीर दनपरां 2 तावन 8 वरां पर्यंत आवर लेडी ऑफ वेलंकणी चर्च फार्ला. प्रत्येक वेलंकणी सायबिणीची फिरगस फार्ला ह्या व्हडा संख्यान 6 आनी 7 तारखेर डिसेंबरच्या 6 आनी 7 तारखेर दुखी सायबिणीची फिरगस विटला. दुखी सायबिणी फिरगस विटला. म्हज्या मोगाचनो पयल्या दिसा 6 तारखेर दनपरां 2 वरां तावन 6 वरां पर्यंत. दुसऱ्या दिसा 7 तारखेर सकाळी 9 वरां तावन 1 वरां पर्यंत. उडपी दियेसीत एका दिसाचे कॅरिस्मेटिक कन्वेन्शन म्हज्या मोगाचनो मिलाग्रिस कॅथेड्रल कल्याणपूर उडपी
5 तारखेर सकाळी 9 वरांतावन 4 वरांपर्यंत या व्हडा संख्यान 14 तारखे डिसेंबरच्या आर्चडायसो बॉम्बे कोंकणी कन्व्हेन्शन सेंट जॉन द इव्हांजलिस्ट चर्च मोरोल दनपार 2 ते 5 वरांपर्यंत हे सगळ्या मांडावळ मागया सोमेची दैवी सकत आमी अनुभव करया हांगाशी 4 टेस्टमनी आमी आयकुया. आम्ही अनाऊन्स केल्या प्रमाणेच 8928547086 हे आमचे नवे नंबर जावन आसा. ह्या नंबराचेर तुम्ही हाय मेसेज धाडल्यार तुमकां आमी आमच्या ग्रुपान जॉईन जावंक एक लिंक आमी धाडटले. लिंकार क्लिक केल्या उपरांत एक फॉलो बटन तुमकां सकयल दिसतले. ताचेर तुम्ही क्लिक केल्यार तुम्ही आमच्या ग्रुपान जॉईन जातले. आता तुमकां टॉप स्क्रीनार आमचे ग्रुपाचे नाव दिसतले. त्याच्या राईट सायडीर एक बेल आयकन आसा. त्या बेल आयकनार क्लिक केल्यार जेन्ना आमी ग्रुपार मेसेज घालता तुमकां मोबायलाचेर नोटिफिकेशन्स मेळटले. प्रेज लॉर्ड. एडवर्ड म्हणलो बाब आपली टेस्टमनी दिवंक आशेता. तो सभा तेंपातून बेळगांवाच्या आशेवन आसलो. कितले विजाक ट्राय केल्यारी ताका काम मेळनातले. कितल्या कडेन इंटरव्यू दिल्यारी ते इंटरव्यू पास जायनासा आसलो. तेद्वा ताणें डिवायन मसी पांगडा पेटिशन घालें. ते दिवचे वर्ड ऑफ गॉड ताणें रिपीट केलें आनी तो सकाळीचे दनपाराचे आनी संजेचे मागणे तो कंटिन्युअसली पळोवन आसलो. ते दिवचे वर्ड ऑफ गॉड तो दीस रात म्हणल्यार बरें रिपीट करनासलो. तेद्वा ताका एकरच्यान इंटरव्यू कॉल आयले. त्या इंटरव्यून तो पास जालो. आतां तो बऱ्या कामाक वचून पावला. हे देवडा जाप केल्या त्या देवाक तो काळजांतून अर्घा दिता. अर्घान तुका सुम्या जेजू, होगलाप तुका सुम्या जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली टेस्टमनी दिवंक आशेता. तिका हाय शुगरा निमती वळून नासली. कितलेय वखद केल्यार तिचो शुगर कंट्रोलाक येनातलो. तेद्वा तिणें डिवायन मसी पांगडाक पिटिशन घाल्लें. तिका देवाचें उतर जावन जॉब चॅप्टर 42 वर्स 2, आयझाया चॅप्टर 45 वर्स 2 and 3, साम चॅप्टर 46 वर्स 1 हे वर्ड ऑफ गॉड ती कंटिन्युअसली रिपीट करनासली आनी सकाळीचे दनपाराचे रातीचे मागणे ते कंटिन्युअसली मागून आसली. तेद्वा एका दिसा तिचो रिपोर्ट शुगर तिचो नॉर्मलाक येयलो. येदे व्हड अजाप केल्ल्या धन्य देवाक ती काळजांतून अर्घा दिता. अर्घान तुका सुम्या जेजू, होगलाप तुका सुम्या जेजू. प्रेज लॉर्ड. एकली भयण आपल्या दुवेची टेस्टमनी दिवंक आशेता. तिची धूव CA एग्जामा प्रिपेर करनासले. कितले वाचल्यारे तिच्या मोतीक वचनातले. तेद्वा तिणें डिवायन मसी टिमाक पेटिशन घाल्लें. तिका देवाचें उतर जावन साम चॅप्टर 38 वर्स 21 हे रिपीट करून सांगलें. सर्वेस्परा म्हाका सांडी नाका, म्हज्या देवा म्हजें तो पयस रावा नाका. म्हज्या कुमकेक येवन तुर्त कर, सम्या म्हज्या तारुका. हे वर्ड ऑफ गॉड ती कंटिन्युअसली रिपीट करनासली. आपल्या दुवेकी रिपीट करूंक सांगताली. तिणें एग्जामान बऱ्या रितीन केल्ल्या खातीर तिची कुटुंबादारा काळजांतून अर्घा दिता. अर्घा तुका सुम्या जेजू, होगलाप तुका सुम्या जेजू. प्रेज लॉर्ड. एकली भयण आपल्या आवयची टेस्टमनी दिवंक आशेता. तिची आवय हॉस्पिटलांत एडमीट जावन आसली. तिका चलूंक समेज जायनातलें. तेद्वा तिणें डिवायन मसी पांगडाक पेटिशन घाल्लें. तिका देवाचें उतर जावन साम चॅप्टर 68 वर्स 20 हे वर्ड ऑफ गॉड तिका रिपीट करूंक सांगलें. ते वर्ड ऑफ गॉड ती कंटिन्युअसली रिपीट करनासली. आमचो देव तारणोचो देव, सर्वेस्पर देव आमकां मरणांतली निवारता. हे वर्ड ऑफ गॉड ती सदां न्हीद सांगून आसली. तिचे आवय लागीं सांगूंक सांगता आसली. 1 विका मागीर तिची आवय बरी जाली. तिका चलोवंक शकले. येदे व्हड अजाप केल्ल्या धन्य देवाक ती काळजांतून अर्घा दिता. अर्घान तुका सुम्या जेजू, होगलाप तुका सुम्या जेजू.